भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 34 verse 7. या सकाळच्या वेळा आमी त्या जेजूक अर्घा दिवया. ताचे उतार आमकां म्हणटा की सर्वेस्परा भियोन चलतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. आज त्या सोम्याच्या हातांत आमी आसांव जाल्यार ताचो दूत आमकां वेडो घालता हर एका वायटांतावन सांपणोच्या सगळ्या अस्कतकायेन थावन आज सोलोन वेच्या सगळ्या कांट्या कुंट्याच्या वाटेन थावन तो आमकां राखता आनी आमकां सोडयता. ताचे उतार म्हणटा परतून एक पोटी 34 वर्स 9 साम्स. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो ताका भियोन चला हर एका वेळार आमच्या सालत्या जिवितांत ताची नदर ताणें आमचे लायलेली आसा म्हणून उडास दवरया. हर एका वेळार ताचे दिश्ट निरंतरी आमी ताका पळयना जाल्यार ताच्या विशयान चिंतिना जाल्यार तो निरंतरी ताची दिश्ट आमचेर लावन आसा निरंतरी. त्या खातीर आमी खंय गेल्यार ताची दिश्ट आमच्या भोंवतणीत आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आयचो दीस आमी ताच्या हातांत समर्पया. सोम्या आज पवित्रपणान आज तुजेर दिश्ट कांचून जियोंक म्हाका कृपा आनी बोडला पळय. तुजे उतर जिवे आनी क्रियात्मक तुज्या उतरार पातयणी दवरून आयचो दीस आराम करता आसतना सोम्या पवित्रपण भाग्यवानपण प्रत्येक तरां तुजे दैवीक शक्तीन म्हाका भर म्हणून गायनाद्वारे मागया वेळा म्हणया. सोम्या तुजे उतार जिविताचे जर जावन आसा तुजे उतराचो सडवण मेळटा सुटका मेळटा तूंच म्हजो बरो गोळी म्हणून म्हणया. तुझे उतर जिवीत दिता जिविता वाट मोजी उजवाडता. सोम्या धैर्य दिता बळ दिता सदा बाळता जिवीत मोजी सुफळ करता. उलय सोम्या आयकता साकोर तुजो या सकाळी चढ तुझे उतर आयको म्हजो आत्मो ताणेवन आसा. तुका
तुका स्तुती करूंक म्हणजे कुडीचे विश्वे लाले आसा जेजू तुका हांव आराधन करता तुका वाकणटा तुंच मुसो आसरो तुंच मुसो बरवसरो तुंच मुसो आदार तुंच मुसो बळवंत जावन आसाय उलय सुम्या सकाळी चोळा मुच्या लागी ऐकता सागर तुझो सलय म्हाका सलय जावन आसाय त्या सुमयान आमच्या जिवितान केल्ली अजापा आमी नियाळ्या आनी ताकाच आमी अर्घा दिवन 2 टेस्टिमनी आयकूया. I am from Bahrain and I would like to give a testimony on my mother's behalf. She had a small lump underneath her tongue since 5 months and day by day it was getting bigger. Me and my mother attend the Divine Mercy 3 o'clock prayer every day and used to pray for the healing of the lump. On 8th September, the lump area started to get really painful and her full mouth was swollen. Even after taking painkillers, there was no relief and she couldn't sleep. At around 3:45 a.m. on 9th September, she felt the presence of Jesus saying, "I will heal you." And immediately the lump, which turned out to be a salivary stone, dislodged and fell from her mouth without any blood. Today God has granted her complete healing. I thank God for lending His healing touch upon my mother and the various miracles and blessings on our family and in my life. We thank the Divine Mercy Group for their continuous prayers and for inspiring others to pray. Thank you, Jesus. Adore you, Jesus. Alleluia. म्हजें नांव लुसी. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. देवान म्हज्या जिवितांत केल्ली हर एक घडी हांव तुमच्या मुखार शेअर करूंक आशेतां. आनी तशेंच हांव एक ट्युशनाची टिचर जावन आसली. सुमार वर्सां म्हजे सर्वीस आसली हांव ट्युशन काडून. ताजे वरी म्हाका 1 वर्स घरा बसूंक जायनासलें. 1 वर्स घरा बसली हांव. लॉकडावनांत भुरगीं नासतलीं म्हाका क्लासींत ऑनलायन काणल्यार ऑनलायन ती भुरगीं नासतलीं चड नासतलीं. 2-3 भुरग्यांक ऑनलायन काणजें पडटलें म्हाका दिसांत. ताजे वरी म्हाका मस्त बेजार भोगली. मागीर लॉकडावन उक्तें जायना बडें म्हाका एक चड भुरगीं नासतलीं 10 भुरगीं आसलीं. मस्त बेजारपण भोगलें म्हाका कित्याक 250 भुरगीं म्हज्या क्लासींत आसलीं. तशेंच मागीर हांवें परतून लॉकडावन जाल्ले उपरांत हांव ऑनलायन काडूंक सुरू केलें आनी परतून मागीर लॉकडावन उक्तें एक 3-4 म्हयने उपरांत लॉकडावन उक्तें जालें. मागीर भुरगीं मस्त आनी तरी उणें जालीं भुरगीं म्हाका. मागीर हांव देवा कडेन हर एक फावटी मागणें करतालीं. देवा हांवें क्लास चलोवंक नाका बंद करूं म्हाका मन भोगतालें म्हाका कित्याक म्हजें भाडें वतालें म्हाका म्हयन्याचें. तशें म्हाका मस्त बेजार जाली. आनी मागीर अचानक म्हाका राती हांव मागणें करन देवा लागीं मागणें कर न्हिदलीं. आनी तशेंच म्हाका राती एक म्हज्या एक्स स्टुडंटान म्हाका मॅसेज केली, टिचर आमी क्लास चालू करया बंद करची नाका अशें म्हूण सांगून हांव तुका सपोर्ट करता म्हूण सांगलें. मागीर तशेंच मागीर ताणें आनी हांवें मेळना आतां क्लास चालू केला. आतां म्हज्या क्लासींत 40 भुरगीं आसात. देवाक हांव काळजांत अर्गां भेटयतां. आनी तशेंच आनी एक टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजो भाव सीक आसलो एडमीट आसलो आनी ताजे खातीर हांव मागलें. आनी ब्रदर प्रकाशाक हांवें मॅसेज केल्लें म्हज्या भावा खातीर मागूंक. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें म्हाका. तें हांवें हर एक फावटी हांवें रिपीट केलें आनी म्हज्या भावाकय धाडलें ताणें रिपीट केलें. आनी तशेंच म्हजे घोवाचे 2 जाणां फ्रेंड आसलीं. एक कोवीड पेशंट आसलो आनी एक हार्टाचो पेशंट आसलो. ताका ऑपरेशन आसलें आनी तांकां दोगांकी लिंक धाडलें हांवें ब्रदर प्रकाशाचें. तांकां मागणें करूंक सांगलें. तांणी ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज केली आनी ताकाय वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी रिपीट करून तांणी तीं आतां दोगांय बरीं आसात घरा आसात. देवाक हांव काळजांत अर्गां भेटयतां. आनी हर एकल्यांचें मागणें म्हजें मागणें कशें आयकलें तशेंच हर एकल्यांचें मागणें आयकून दी म्हूण हांव देवा लागीं हमेशा प्रार्थना करतां. अर्गां तुका भेटयतां. थँक यू लॉर्ड जीसस. प्रेज लॉर्ड जीसस. 4 प्रॉमिसस सकाळी चला आमी वडातळां उस्सारया कित्याक उस्सारणी मात्र न्ही आमी बाहेट करूंक जाय. कित्याक हर एक कश्टाच्या वेळा हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालता म्हणटा. हर एक वेळ आमच्या जिवितांत कश्ट आयल्या वेळा देवान म्हजेर कृपाळ दिश्ट घाला. तो म्हाका राखून आसा. तो म्हाका सांबाळून आसा. परतून म्हणटा गे हांव तुमच्या मोदें चलतलो. हर एक कश्टाच्या वेळा हांव तुमच्या मोदें चलतलो. हे 4 प्रॉमिस बऱ्या रितीन आमी बाहेट करया. सांगाता म्हणया आमी लेविटिकस चॅप्टर 26 वर्स 9. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमकां फळभरीत करतलो. तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो थीर सांबाळतलो. लेविटिकस चॅप्टर 26 वर्स 12. हांव तुमच्या मदें चलतलो. हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी प्रजा जातले. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5. तुजी वाट आससर
कोणच तुझे विरोध रावंक शकचो ना. जशें हांव म्हजे सवय आसलो तशें हांव तुजेय सवय आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या ओंठांनी तूं परगटूंक सारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत तूं सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. आज आमी काळजान सत मानूया आनी आमी सडवण आपणोवन घेवया. परत 2 टेस्टिमनी आसा, आयकूया. त्याच जेजूक आमी अर्घा दिवया. हांव मेजी ताणें तावन म्हजी साक्ष दिवन सरेस्पराच्या नांवाक होगळाप दिता. देवान म्हज्या कुटुंबान जायते बरेपण केलां, त्या देखून हांव ताका अर्गां दितां. हांव म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. तें कॉलेजींत शिकून आसतना पळोवन ताच्या रायट नी लेगमेंट टेर जावन ऑपरेशन जाल्लें. लास्ट मंथ ऑगस्टांत स्कूटर हातावन पडोवन लेफ्ट नी मस्त दूख आसलो. डॉक्टरा लागीं कन्सल्ट करूंक अपॉयंटमेंट काण घेतना ताणें म्हणलें 1 म्हयन्यांत हांव दूख आसा जाल्यार लेगमेंटेर आसा गे म्हूण टेस्ट करीजे. आमी मस्त भियेल्या. 3 वरांच्या मागण्यांत आमी भाग घेता. जेरेमिया 30 वर्सेस 17. हो I will restore health to you and your wounds I will heal, says the Lord. हें उतार आमी भरोशान क्लेम कर मागून आसल्या. चॅक करूंक डॉक्टरा लागीं गेल्ल्या वेळार ताणें म्हणलें लेगमेंट टेर ना, पडोवन दडवायल्ली दूख आसा. थोडे एक्सरसायज करूंक ताका दिल्यात आनी तें करून आसा. मेजर डॅमेज नासतना ताका राखून व्हेल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक जेजूची शुवार्ता आमकां सर्वांक दिल्ल्याक आनी मागोवंक प्रेरण दिल्ल्याक हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. देवाची भरपूर आशिर्वादां तांचेर वचून दित म्हणून मागता. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस. आमेन. हांव गोंयच्यान उलयतां. म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक सोदतां. गेल्या म्हयन्यांत ताका बॉडी खूब खर्जोताली म्हूण हांवें डॉक्टरागेर व्हेलें आनी डॉक्टरान ताका 10 दिसांचें वखद दिलें. घेयल्या उपरांत 2-3 दीस ताका बरें दिसलें आनी मागीर खर्जोवचें थांबलें. पूण आनी थोड्या दिसां परतें सेम प्रॉब्लम चालू जालें. म्हाका भिरांत सुटली. डॉक्टराक हांवें मॅसेज केलो आनी तिणें ब्लड टेस्ट करूंक जाय म्हूण सांगलें. पूण त्या दिसांनी हांव डिवायन मर्सी प्रेयरान वांटो घेतालें. हांवें म्हज्या मोतीन निर्धार केलो आनी हांवें पयलें म्हजें पेटिशन डिवायन मर्सीक धाडलें. तेन्ना केन्ना काय देवाचें उतर म्हाका मेळटलें काय म्हणून रावतालें आनी वॉट्सॅपार म्हाका 1 पीटर चॅप्टर 3 वर्स 12 सर्वेस्पराचे दोळे बऱ्या मनशांचेर आसात आनी तांच्या मागण्यांची बोब ताच्या कानार पावता हें बायबल मॅसेज म्हाका मेळ्ळो आनी हांव थांबनासतना तें म्हणत रावलीं. 2 दिसान चेडो सांगूंक लागलो, मामा म्हाका मातशें उणें खर्जता, उणें जालां. हांव देवाचें उतर क्लेम करीत रावलीं आनी 2 दिसांनी म्हणूंक लागलो, मामा आज म्हाका तितलें खर्जना. आनी 3ऱ्या दिसा आनी 2 दिसांनी परतें सांगूंक लागलो, म्हाका मामा संडेक मिसाक वचोन येयलो, दोतोनी बी वचोन येयलो आनी मागीर म्हणलो मामा म्हाका कांयच खर्जना. आनी हांवें म्हज्या दोळ्यान दुखांनी देवाक दिनवासलें आनी अर्गां दिलें. म्हज्या पुताच्या जिवितांत ही अचोर्या केल्ल्या म्हज्या देवाक स्तुती, महिमा आनी वाखाणणी. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी सगळ्या टिमीक देव बरें करूं आनी देवाची सुभाव आशिर्वादां तांचेर मागतां. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू, आयच्या दिसाक मोट्टू आमी देवाच्या उतराचो नियाळ करया. आज आमकां ताचे उतारच जिवीत दिता, ताचे उतार आमकां चलोवन व्हरता. आज पळया म्हज्या मोगाचे न्हू, माथेव प्रमाणे शुभ वार्तांत 16:15 मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 15 पळया. तवळ जेजू तांकां विचारी, तवळ जेजून शिसां लागीं विचारलें, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटा? हांव कोण म्हूण म्हणटात? पयलें म्हणटा की वर्स 13,
उपरांत शेजारी फिलिपेच्या नावाचे प्रांतात येवन पावल्या वेळार जेजून आपणा शिसारांक विचारले, मनशा पुतो लोक कोण म्हण म्हणटात? लोक कोण म्हण म्हणटात? मुखार ताणी जाप दिली, थोडे तो स्नान दातर जुवांव म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात, आणि हेर तो येरेमिया वा प्रवाद्यापैकी एकले म्हणटात. आता लोकांचे अभिप्राय. आता आपल्या मोगाच्या शिसांक जेजू विचारता. तवळ जेजू तांकां विचारी, पूण तुम्ही हांव कोण म्हण म्हणटात? तुम्ही तुमचे अभिप्राय कितें जावन आसा? आज तुमचो स्वंत अभिप्राय कितें? कितला बरे अपुरबाचे सवाल जेजू आपल्या शिसांक विचारता. कित्याक म्हळ्यार जेजूक आपले शिस कशे वळखता ती म्हणल्या विशयांत जेजू कळीच जायचे आसता. आता पेद्रू कितें म्हणटा? एकच पटे पेद्रू कितें म्हणटा पळया. सिमोन पेद्रोन जाप दिवन म्हणले, तू क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत, तू क्रिस्त. पेद्रून करेक्टली एक्झॅक्टली वळखून जालें तू क्रिस्त. कित्याक हर एका वेळार जेजूचे हर एक करणे तो पळोवन आसलो आनी तो म्हणटा तू क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हो भावार्थ आज म्हजे थंय आनी तुमचे थंय आसूंक जाय. जेजूस क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. प्रत्येक तरां ताच्या सडवणेद्वारे आमी आज सुटका आनी सोडवण जोडून घेतला. परतून पळया जॉन चॅप्टर 6 वर्स 68 पळया. जुवां प्रमाणे शुभ अर्थांत अविश्वासो वळी 60 आनी 8 पळया. सिमोन पेद्रोन ताका जाप दिवन म्हळे, सोम्या आमी कोणा सरशी वचून कितला अपुरबायन पेद्रू म्हणटा पळया. पेद्रूचो अनुभव पळया. पेद्रू अस्क जाला ताचो अनुभव पळया कितला अपुरबायन म्हणटा. आमी कोणा सरशी वचू? तुजे लागीं आसात ती उतरां सासनीक जिविताची. ताची उतर सासनीक जिविताचे. कित्याक पेद्रू जेजूच्या उतराचो अनुभव करून घेता आनी म्हणटा की तुमी म्हाका सोडून स्वास येतात की. ती पेद्रू म्हणटा की सोम्या आमी खंय वचूं खंय गेल्यार कांय प्रयोजन ना. तुज्या लेगीत आसा उतरां ती सासनीक जिविताची. आमी म्हज्या चालत्या जिवितांत धांवता, थंय धांवता, हांगा धांवता, सगळे सुवातेर धांवता. थोड्या वेळार आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व जायनातल्या वेळार खंय तांगता तितल्या सुवातेर आमी धांवंक ट्राय करता. खंय धांवला रे आखरी आमी जेजू लागीं रावंक जाय. जेजू लागीं येवंक जाय. ताच्या द्वारे मात्र साल्वासांव. सगळ्या बायबलांत कितले प्रॉमिस आसा पळया म्हज्या मोगाचेनो. कितले प्रॉमिस पळया. देव कितल्या बरें करून भासवणी दिता, भासयता पळया. हांव तुमच्या सांगात आसा, हांव तुमच्या सांगात चलता, हांव तुज्या दोळ्यांतलीं दुकां पुसता. पिडे वता जेजून बरें केलें. पातका सांगलें तसो सुटका जेजून लाभयली. मेल्ल्यांक जेजून जिवंत केलें. म्हज्या मोगाचेनो सर पदवी बापान जेजूच्या हातान दिल्ली. त्या खातीर म्हज्या मोगाची जेजूच सोमी, जेजूच सडवंतार म्हणून हर एक वेळा म्हज्या काळजांत तुवें स्विकार करूंक जाय. जावं फुडें म्हज्या मोगाचेनो कश्टा वयर कश्ट ते रावता आमच्या जिवितांत. पिडा वयर पिडा येता. आमचो भावार्थ थोड्या फावटी दंड अळटा. कित्याक अशें जाता? कित्याक अशें जावन आसा? हेका वाटच ना गी, पर्याय म्हणलें ना गी. प्रत्येकदा पेद्रूचे सवाल पळया. सोम्या आमी कोणाशी वचूं? आखरी गोवन थंयच येवंक जाय जेजू लागीं. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो पेद्रू क्लियरली म्हणटा की सोम्या आमी कोणाशी वचूं? तुजे लेगीत आसा ती जिवीत दिवची उतरां सोम्या. तुजे लेगीत आसा ती गुण जावची सकत जेजू. सगळ्या बायबलांत जेजून पळय कितले अचापा केलात. आज आमी खंय गेल्यार गुण जावची सकत जावची जेजू थंयच येवंक जाय. आज पातका बोगसूची एकत्र शेळी जावन आसा जेजू. म्हज्या मोगाचेनो जेजू शिवाय दुसरी वाटच ना. जेजूस म्हज्या जिवितांत आज आमी जेजूस सोमी आनी सडवणदार म्हणून हांवें केंद्रीत करून दवरूंक जाय. त्या दाळा म्हज्या मोगाचेनो जायते पडे ताळटालो टेम्पटेशन असो आत्मो आमच्या जिवितांत कितल्या फावटी आयिल्ल्या वेळार आमी एकच सांगूंक जाय जेजूस म्हजो सोमी. कश्टावर कश्ट येताना म्हणूंक जाय जेजूस म्हजो सोमी. इराऱ्यावर इरार येता म्हणून जेजूस म्हजो सोमी. पिडा वयर पिडा येताना म्हणूंक जाय जेजूस म्हजो सोमी आनी सडवंदार. म्हज्या मोगाचेनो आमकां साल्वासांव थंयच्यान मेळटा. परतून पळया म्हज्या मोगा जॉन चॅप्टर 6 वर्स 5. जेजून आपले दोळे उबारन भोंवतणी दिश्ट लायता आसतना व्हड एक लोक जमो आपणास अशी येतलो ते पळोवन फिलिपा लागीं म्हणलें इतल्या लोकांक खावच्या कुंडे आमी खंय तावन मोलाक हाडचे. जेजूचे काळीज बिरमोतीचे. परतून हांव हांगाच जाता कित्याक म्हळ्यार जेजूस सोमी म्हणून कित्याक सांगूंक जाय म्हळ्यार जेजूचे काळीज बिरमोतीचे. भुकेल्ल्यांक ताणें जेवण दिलें. पिडेस्तांक ताणें गूण केलें.
आसरोनांतल्यान आसरो घेत दिलो कोणाक दुकान बुडल्याची दुका तिने पुसून गेली. 18 वर्सां जावन ती स्त्री कंटिन्यू बँड जावन असली, धर्ण मात्र पळयताली. जेजू म्हणटा आगे बाये तुजी बिरमो दिसता म्हाका, आनी तुवें धर्ण पळोवचें. 18 वर्सां तुवें पिडेन कश्ट केले. जेजूचे काळी सुरसुरेचे, त्या खातीर तो काकूळदार धनी म्हणटात, सडवणदार म्हणटात. म्हज्या मोगाचें इमॅन्युएल, देव आमच्या सवे सदांच रावून आसा. या मुखार म्हज्या मोगाचें साम चॅप्टर 73 वर्स 25. सरकार म्हाका तुजे शिवाय, सरकार म्हाका तुजे शिवाय दुसरो कोण आसा, दुसरो कोणच ना. एकलोच बापा लागीं वयची वाट जावसा जेजू. जेजूक विसरून आमी रावंक साध्यत ना. एक मासली म्हज्या मोगाचें उदकांत आसता मात्र ती धांवंक शकता, एन्जॉय करूंक शकता. तडीर घाल्ले वय जाल्यार, रेंवेर घाल्ले वय जाल्यार ती म्हणजे तडपडून थोड्या वेळांनी मरता. तशेंच म्हज्या मोगाचें जेजू भायर आमच्या जिवितांत कांयच ना. आमी जियेता जाल्यार जेजू सांगता, आमी वेता जाल्यार जेजू लागींच आमकां वचूंक आसा मुखार. आनी संवसारार तुजे भायर दुसरे कांयच म्हाका नाका, कांयच म्हाका नाका. सरकार आसा तुज्यात लागीं म्हाका रावंक आसा. ह्या संवसारांत तुज्या भायर सुम्या म्हाका कांयच नाका, कितेंच नाका. त्या खातीर जेजूच्या मोगाचो उसो आमच्या काळजांत तावन भायर येवंक जाय, आमच्या काळजांत लासूंक जाय. देवा जेजूच्या मोगाचो उसो, ताच्या उतराचो अनुभव आमच्या काळजांत लासूंक जाय. म्हज्या मोगाचें थंय आमी सदांच त्या सुम्या सांगता रावंक शकता. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 24 पळय आमी. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 24. सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हज्या उतराक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत म्हणता, ताका सासणीक जिवीत मेळटा. सासणीक जिवीत मेळटा. आमकां सासणीक जिवीत मेळाचे जाल्यार जेजूक आमी सत मानूंक जाय. केदळा आमच्या कश्टाच्या वेळा, केदळा आमच्या दुखाच्या वेळा, केदळा आमच्या अस्कतकायच्या वेळा, केदळा आमी पडच्या परिस्थितीच्या वेळा, केदळा आमचो भावार्थ दंडळटा आसतना जेजूस होड ना कितेंय जावं दी, जेजू म्हज्या सांगाता आसा. जेजू म्हजो आदार. जावं लोक तुका सगळे केंटा जावं जाता म्हणटा खंय गेलो तुजो देव. ना, म्हजो जेजू म्हज्या सांगाता आसा. ह्या कश्टांत हांव एन्जॉय करता सुम्या सांगता. ह्या म्हज्या इरार हांव एन्जॉय करता सुम्या सांगता. म्हज्या दुबळेकान हांव एन्जॉय करता सुम्या सांगता. म्हज्या मोगाचें आज आमचें जिवीत त्या जेजूक आमी दिवया. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया आनी त्या जेजूक सांगया, तूंच म्हजो आदार, तूंच म्हजो आसरो. तुजे उतार जिवीत दिवचे गायनाद्वारे म्हणया आमी, तुजे उतरां सकत आसा जेजू, तुजे उतरां बोळ आसा जेजू. तुजे शिवाय सरकार म्हाका कोणच ना. ह्या संवसारांत जियेता जाल्यार तुज्याच सांगाता, तुज्याच सांगाता. जेजूच्या मोगान बरया आमी. एक सांगोवया आमी. ताचो मोग गोड रुचीक जावन आसा. जीवित मोजे सुफोल करता. उलय सुम्या, उलय सुम्या. तुझ्या भायर म्हाका ना कोण आसरो जेजू. कांयच नाका. तूं म्हाका जाय जेजू, तूं म्हाका जाय. आयकता जावन आसा आसरो म्हजो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आयचो दीस आमकां जणकला आशिर्वादाचो जावं दी, बेसांवाचो जावं दी. प्रत्येक तरान आज दनपारा 2:40 विशेष रीती आराधन 2:40 तेर्स 3 ते 4 1 वर सगळे गरजे खातीर आनी विशेष मागण्या आसा. दयकरण आयच्या दिसा विशेष मागण्या जण एकले भाव भयणी आमी भाग घेवया. जेजूचो सुमयान सडोवन धरून स्विकार करया, ताजे सकत आमी अनुभव करया. आमेन.